कितकी वर्सां जाली की तुमी हे होळीचो आतां कौल जो लागला करपाचो, तो कितकी वर्सां उपरांत लागला, तो कितक्या वर्सां उपरांत? आतां नवीन हय. नवीन आतां 25 वर्सां जाली जाता. बंद आसलेलें 25 वर्सां. आतां आमी गांव जमोवन, आमच्या चेडो आसा सतीश, तेणी सगळ्या गांवांक जमोवन तेणी आतां बरे धांवचे शिमगो जावचो म्हणून तेणी सगल्यांक जमोवन आयज कौल घेतला तेंच्यांनी. आयज कौल घेतला म्हणजे गेली कितकी वर्सां उपरांत जालें? 25 वर्सां 25 उपरांत? वर्सांनी. 25 वर्सां उपरांत जाला. आनी जेन्ना जालें तेन्ना गेली म्हणजे तुमकां समज जर हें खबर आसा जाल्यार सगळो गांव जो एकठांय जावन केल्लें आसतलें आयज. गांव एकटे जावन करप, एकट्या कडेन आमचें कांय जावंक शकना तें. म्हणजे त्या प्रमाणे म्हणजे वाडे जे तुमी म्हणटा त्या वाडे, त्या चार वाडे. सत्य तळेवाडा आनी बड्डीवाडा. त्या आतां 25 वर्सां उपरांत तुमकां कौल मेळ्ळा की चालू जावपाचें म्हणून, म्हणजे देवीन कौल दिलात, त्या प्रमाणे कशी सुरवात आनी कशे उत्साहान सुरवात करता? सत्य सांगला तरी बड्डेन आमी करतले. पयलीं हांगासर नाल पडप, नाल पडप पयलीं, देवाक सांगून हें करप, हें करप. आतां ते दिसा परत मागीर वाड्यार येता. वाड्यार परत हांगा खेळप, मागीर नाल दवरप, सांगणें करप हे कडेन, परत मागीर ते कडेन पडप. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.